एक कोटी बल्तीपूर म्हणल्या एका जाग्यार आसलेल्या एका व्हडल्या हॉटेलांत एक व्यक्ती रयता बरी नुस्ताय न्हेसून त्या हॉटेलाक वता. पूण त्या हॉटेलाच्या मॅनेजरान त्या ताका हॉटेला भितर सोडूंक ना, कित्याक तो एक रयताचे नुस्ताय वस्तू न्हेसून आयिल्ल्या वरवीं ताचे वस्तू गलीज आसलें. देखून आपणाचें हॉटेल गलीज जायत आनी ताच्या हॉटेलाचें नांव थंयसर पाड जायत म्हूण चिंतून ताका ताणें त्या हॉटेला भितर सोडिनासतना फाटीं काडलें. तो व्यक्ती कांय समजय नासतना ताचें बॅग घेवन कोणाकी कांय सांगनासतना थंय जावन तो फाटीं गेलो. उपरांत त्या दीस सांजेर त्या हॉटेलाच्या मॅनेजराक कळ्ळें की तो रयता बरी आयिल्लो व्यक्ती त्या काळाचो युनायटेड स्टेट्साचो व्हायस प्रेसिडेंट थॉमस जेफरसन म्हणून. उपरांत तो थॉमस जेफरसन अमेरिकाचो प्रेसिडेंट जाता. तक्षण त्या हॉटेलाच्या मॅनेजरान त्या व्हायस प्रेसिडेंटा कडेन सूप मागली आनी ताका परत फाटीं ताच्या हॉटेला कडेन आपयलें. पूण तो थॉमस जेफरसन ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो, एका अमेरिकाच्या साद्या रयताक तुज्या हॉटेलांत वा तुज्या हॉटेलांत रावूंक अवकाश ना तर अमेरिकाच्या व्हायस प्रेसिडेंटाक तुज्या हॉटेलांत रावूंक अवकाश मेळचो ना वा ताका थंय रावूंक रूम मेळचें ना म्हूण तो सांगूंक लागलो. क्रिस्तांव तुज्या मोगाळ भाव भयणीनो, साद्या काळाच्या सोंपत्या आयतार आमी आसा आनी हेची देवस्तुती आमकां देव ताणें रचलेल्या मनशाक कशें देखता म्हणल्या विशीं नियाळ करून आमकां आज आपयलें.